सध्या न्ही तुमकां हांवें हो व्हिडिओ दाखयला पळय, जळामळा केबल घालप, रोड पळप, उदक फुटलें जाल्यार सगळे हेचुरांनी सगळे वेगवेगळे रोडाची दशा जाली आहा. रोड स्वता हैराण आसा. इतले म्हाजेर प्रयोग करतात, इतले म्हाजे ऑपरेशन करतात, किडनी फेल म्हणटा म्हाजे ऑपरेशन करता, हाताचें हें जालां म्हणटा म्हाजें ऑपरेशन करता, आनी कितें म्हणटा डायबिटीज जाल्या म्हणटा म्हाजें ऑपरेशन करता, खंयचें थायरॉयड जालां म्हणटा म्हाजें ऑपरेशन करता. म्हणजे ही रोडाची भाशा आहा. म्हणजे मदींच रोड फोडटात आनी कितें करतात. एखाद्या लोकांच्या घरान उदक जर जाय जाल्यार मदीं फोडटा, रस्तो फोडटात. काय बरो रस्तो जाल्लो आसता तो फोडटात, तितून पायप घालतात, मागीर ते थंयच दवरतात. लोक खड्ड्यान करून लोक पडटात आनी लोकां रोडाची दशा जाल्या. रोड बाबा परेशान आसा. म्हाका पयलीं लोक इतले इंट्रस्ट दिनासलेले, म्हाका लोक इंट्रस्टूच दिनासले. आजकाल लोक जो तो येता, मिनिस्टर येता रोड करता, आनी कोण येता रोड करता, कोण कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो रोड करूंक सोदता. जो तो रोड करूंक येता. पळयला तुमी, केन्ना एक्सटेंशन करता म्हणटा, केन्ना आनी पायपलायन घालता म्हणटा, केन्ना केबल हाडटा म्हणटा. जेका तेका पळयल्यार तुमी त्या रोडारूच हाडून पडटा. रोडवाल्याक आतां तिडक गेल्ली आसा आनी हेकाच लागून केन्ना तिडकीन तुमकां सांगता एक्सिडेंट करून तो कोणाक मारता बी. तेज्यान सोंसूंक जायना. स्पीड ब्रेकरूय तेज्याच तकलेर, रोलरूय बी तेज्याच तकलेर, पेंटिंगूय बी तेज्याच तकलेर, थुकपूय बी तेज्याच तकलेर. कितें चल्लां? आनी रोडाच्याच रोड विचारता, म्हाज्याच फाटल्यान तुमी कित्याक लागल्या, तुमी आमच्या फाटल्यान कित्याक लायल्या. तेका बाबा कारण आसा. कारण कितें आसा? आज्जेचो बटवो जो रोड करून जितलो मेळटा तितलो आनी किद्यान ना न्हू. तेका लागून ते बोटे इंजिनियर आहा पळय, ते मटेरियल सगळे वापरना आसतना कारणान रोडाची दशा करता. केबल वालो येता, केबल काडूंक सोदता, आनी कितें करता, हेवटेन फोड, तेवटेन फोड, हेवटेन लायन घाल, तेवटेन लायन घाल, अशें करून रोडाचे 12 तुकडे करून दवरल्या. अशें त्या रोडाक दिसूंक लागला. आनी तो रोड स्वता इतले आपल्याचेर हैराण जाता म्हणून तो सांगतलो तरी कोणाक? तो विचारता लोकांक की आपले इतले तुमी हाल करपाक कारण कितें? रस्त्याचे इतले हाल करपाक कारण कितें? बिल्ला पळयल्या तुमी तो तशें दाबोली पळयल्या जाल्यार हायवे ब्रिज, हो ब्रिज, तो ब्रिज, ते करून पणजे पळय, पर्वरी पळय, कितले हे लोक फक्त रोडाच्या फाटल्यान लागल्या. अजब दिसता की रोडाच्याच फाटल्यान हे लोक कित्याक लागला. तेका कारण आसा. कित्याक तर आज्जेचो बटवो जितना रोडाकडे काडूंक मेळटा, रोडाकडे जितले पयसो आहा तो आनी कोणाकडे ना. म्हणून म्हाका सांगीन दिसता की जो रोडाचेर हात घातलो की तेच्या घरान भरभराट जाली म्हणून समजपाची. कारण कित्याक तर केबल हाडटलो जाल्यार रोड फोडूंक जाय, पायपलायन व्हरोंक जाय तर रोड फोडूंक जाय, आनी कितें करूंक जाय, घर बांदूंक जाय जाल्यार रोड फोडूंक जाय, सगळे एक्सटेंशन करूंक जाय जाल्यार रोड फोडूंक जाय, हायवे फ्लायओव्हर हाडूंक जाय जाल्यार रोड फोडूंक जाय. ते दाबोली पळयला कितें रोड करता म्हणूनच कळना, कितें रोड करता तेच कळना. आनी मजा चल्ल्या. पर्वरी पळयल्या कितले दीस जाले आतां, पावसान लोकांचे हाल, येदे व्हडले खड्डे, आनी लोक कितें जर पडलो पाड पडू हे रोडाचे म्हणटा. त्या मिनिस्टराक कोण गाळी मारिना, त्या इंजिनियराक कोण गाळी मारिना, पाड पडू रोडाचे म्हणटात आनी फुडें वयता. रोडाक एक फावटी तिडक मारता आनी तेका लागून एक्सिडेंट जावन फ्लाय जाता लोक. आनी म्हणून रोड परेशान आसा. म्हाज्या फाटल्यान इतले डिपार्टमेंट आसा, पण म्हाज्या फाटल्यान कित्याक लागला? सरकार म्हणटा तो रोड म्हणटा म्हाज्याच फाटल्यान इतले तुमी कित्याक लागल्या? आनी कितें तुमकां मेळना? म्हाज्या फाटल्यान लागल्या ते हांवें कितें करप? फुडार कसो? रोडूच तासमपट्टी करत रावता तुमी, रोडूच बांदीत रावता तुमी. उदरगत म्हणटा ती ही अशी रोडा फाटल्यान लागून ही उदरगत काय? पणजे स्मार्ट सिटीचे पहिले 12 ब्रेस्तार 13 सुकरार जाल्ले आसा. रोडाची दशा जाल्ली आसा. 2 बळी गेल्ले आसा, आनी कितें जाल्लें आसा. लोकांचे हात मोडले, पांय मोडले, कोणाच्या पोटान भुरगे आसलेले ते गेले. अशी कितली दशा जाली, कितल्या भुरग्यांक नुकसान जालें. पण कितें आसा तरी सुद्धा रोडाची फाट दवरपाची कशेंच हे सरकार हे जायना. इतले नुकसान जाला लोकांक तरी सुद्धा हे सरकार आहा ते रोडाची फाट सोडना. रोड बाबडो परेशान की म्हाज्या फाटल्यान हे कित्याक लागले का म्हणून. म्हाज्याच फाटल्यान डिपार्टमेंट इतली बरी आहा जाल्यार म्हाज्याच फाटल्यान हे लोक कित्याक लागल्या. आयक तो बाबडो थकला
आणि कितें काम करता ते करा म्हणटा, उदरगत करता म्हणटा, झाडां मारली, हे मारले ते मारले, आणि म्हाका कितलो नुकसान केला, हांवें कितले सोंसपाचें म्हणटा तो. रोड म्हणटा हांवें कितले सोंसपाचे, लोकांकूच खबर ना कितें हे रोडाचे करता, कितें हेंचें आसा, कितें आसा न्ही. केन्ना तरी रोड करता जाल्यार एक आतां तुमी बॉम्बे बी आमी वयता तेन्ना पळयता हे रोड खंयसून कसो वयतलो, कितें वयतलो, तेजो नकाशो घातलेलो आसता. हे सरकारा हितून नकाशे बिकाशे काय ना, हे लोक डायरेक्ट रोड करता आनी हाजेचो बटवो चोरता. हे अशें हेंचें काम चल्लेलें आसा. हेंचे कडेन मार्गदर्शन ना, हेंचे कडेन धड इंजिनियर सारके ना, हेंचे कडेन धड हेंचें काम कितें आसा ते खबर ना. आज एक आसता तेंचो प्लान, फाल्यां दुसरो आसता, आनी म्हणूनच ह्या रोडाची ही दशा. लोक सावधान जाया. तो रोड बाबडो परेशान आसा, तुम्ही बी परेशान आहा, तेन्ना कितें करपाचें तें तुमी चिंतपाचें. देव बरें करूं. आनी वयल्यान रोडूय म्हणटा म्हाका वाचया रे बाबा, सगळें सोडा आनी म्हाका ह्या लोकां पासून, ह्या राजकारणी लोकां पासून म्हाका वाचया म्हणटा. देव बरें करूं.